मोकळा भावणानो, देव आपणाचें उतर केदींच मोडिना. तो म्हणटा, संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा. मोगळा भावणानो, आयज आमी स्वतंत्र आसात. हें स्वतंत्र आमकां दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं फावो जाल्लें आसा. तर इश्टानो, आयज आमकां गालेसकाराच्या चिटीच्या 2 आविसुराच्या 7 ते 18 वळींनी पळोवंक जाय. तर पयले सुवातेर पळोवया गालेसकारांक चीट 2 आविसर आनी 7वी वळ. पूण सुन्नत केल्ल्यांक बरी खबर परगडचें काम पेद्रूक दिलां. तशेंच सुन्नत करूंक नासलेल्यांक बरी खबर परगड करचें काम पावलूक दिल्लें आसलें. जशी देवाची येवजण आसली तशें तशें तांणी देवाचें काम केल्लें आसलें. आयज देवान होच वावर आमच्या हातांत घातलेलो आसा. आयज देवाचें उतर परगड करचें काम तुजें आनी म्हजें जावन आसा. जर आमकां देवान वेंचून काडल्यार तर देवाचो वावर आमी खुशे मनान करूंक जाय. जर देवाचो वावर आमी खुशे मनान केलो तरूच तो आशिर्वादीत जावंक पावता. कारण तो आमचो वावर नासोन देवाचो वावर जावन आसा. देखून पावलो मुखार कितें म्हणटा तें पळोवया. गालेसकारांक चीट 3 आविसर आनी 8वी वळ. बाबरता उद्देशी देव विदेशांक नितिवंतपण दितलो म्हूण आदींच पळोवन पवित्र पुस्तकांत आब्रामाक बरी खबर अशी फुडेंच गमयली. सगळे राष्ट्रां तुजे उद्देशी आशिर्वादीत जातलीं. म्हणजे तुजे उद्देशी तांकां आशिर्वाद फावो जातलो. आयज जी बासावणी देवान तुका आनी म्हाका दिल्ली आसा ती बासावणी देव पूर्ण करचो आसा. देवान खुद शुभ वर्तमान आब्रामाक दिल्लें आसलें. त्याच वरवीं सगळीं राष्ट्रां आशिर्वादीत जावंक पावलीं. जेन्ना आब्रामाक देवान सांगलें, तुज्या पुताची तूं भेट कर, आनी आब्राम आपणाच्या पुताची भेट करूंक गेलो. सगळी तयारी ताणें केली आनी ताच्या पुताक म्हणजे आयजकाची तो आतां भेट करचोच आसलो. त्याच वेळार देवाच्या दुतान स्वर्गावेल्यान आब्रामाक दुसरे खेप उलो मारून म्हटलें, सर्वेस्पोर म्हणटा, हांव म्हजो सोपूत घेवन सांगतां की तुवें हें काम केलें. तुज्या आपुरबायेच्या एकल्याच पुताक म्हज्या पासत भेट करूंक तुवें फाटीं फुडें पळयलें ना. हांव तुजें बरें करतलोच आनी तुजी संतत मळबावेल्या नोखेत्रां इतली जातली आनी सोमदिऱ्यांतल्या रेंवे इतली जातली. तुजी संसद आपल्या दुस्मनाची नोगरां घेतली. तुवें म्हजें उतर आयकलां म्हणून पृथ्वीवेलीं सगळीं राष्ट्रां तुज्या संतती वरवीं आशिर्वादीत जातलीं. जेन्ना सर्वेस्पोर देव ही बासावणी आब्रामाक दिता तेन्नाच ताका शुभ वर्तमान देवान सांगलेलें आसलें. ताणें आपणाच्या एकल्याच पुताची भेट करप हें दुनिया जेजू क्रिस्ताचे कुर्सार मरप हें चित्र जावन आसलें. मोगाळ भावणानो, देवान जरी आब्रामाच्या पुताक सालवार केलो तरी आपणाच्या पुताक सालवार करूंक ना. मोगा इश्टानो, पावलो ह्या सुवातेर आब्रामाच्या भावार्था कडेन आपणाचें बोट दाखयता. ताणें देवाच्या पासत व्हड विस्वासपण दाखयलें आसलें. देवान जशें करूंक ताका सांगलें तशें ताणें केलें आनी जेन्ना देवान ताका रावूंक सांगलो तेन्ना तो रावलो. आनी ताजो हो भावार्थ
ताच्या पासत नितिवंतपण असो जावंक पावलो. आनी त्याच पासत पावलो गालिस्कारांच्या 3ऱ्या आविसराच्या 9व्या वळीन म्हणटा, म्हणटोच जी भावार्थ मानून घेतात ती भावार्थी आब्रामा भशेन आशिर्वाद घेतली. मोगाळ बाबणानो, ही भासावणी कितली व्हड ती पळयात. आयज अशे तरेचो आशिर्वाद सगळ्यांक जाय अशें दिसता. जेन्ना देव आमकां भासावणी दिता आनी त्यो सांबाळटा, म्हणजेच त्यो आमच्या जिवितांत पूर्ण करता, तेन्ना आमच्या जिवितांत कितलो संतोष, कितली उर्बा येता हें जोण एकलो मनीस जाणें वो अनुभव घेतला तोच सांगूंक शकता. आयज तुमच्या जिवितांत आनी म्हज्या जिवितांत देवान जायतीं व्हड कामां केल्लीं आसात. ताचे उपकार आमच्यांनी कशे फेडूं येतात? मोगा बाबणानो, देवाच्या उतरां वरवीं देव आमकां सदांच शिकयता. तो आमकां शिटकायता, आमचें ओत्मीक जिवीत तो वाडयता, आमकां नितळ करता आनी आपणाच्या वावराक तो तयार करता. देवान जें काम आमच्या वरवीं पूर्ण करूंक चिंतलां तें तो पूर्ण करतलोच. आतां पळोवया गालिस्कारांच्या 3ऱ्या आविसराचे 10वे वळीन. सुमूर्तीचे कायदे मानून घेतात तितलीं शिरापा खाला आसात. कित्याक अशें बरयल्लें आसा, सुमूर्तीच्या पुस्तकार बरयल्यात त्यो सगळ्यो आज्ञा मानिना आनी पाळिना तांचेर शिराप पडूं. मोगा बाबणानो, तुमच्या मदें एक तरी असो मनीस आसा की तो देवाचे सगळे कायदे सांबाळटा? एकूय आसचो ना. देवाचें उतर आमकां सारकेंच सांगता की आमी ताजी एक जरी आज्ञा सांबाळी ना तर आमी शिराप पडलेले अशे जावन आसात म्हूण. मोगा बाबणानो, एक सादें उदाहरण घेयात. आमच्या देशाचे कायदे आमच्या मदलो कोण तरी पाळूंक शकता? जरी कांय लोक सगळे कायदे जरी सांबाळटात तरी तांकां व्हड बक्षीस कोणूच दिवंक शकना, म्हणजे तांकां कोण इनाम दिवंक शकना. पूण तांचे कडल्यान जर खंयची एक चूक जाली आनी ती चूक जर सरकाराक कळून आयली तर तांकां त्या चुकी बद्दल खास्त ही फावो जाता. सरकार तांकां खास्त दिल्या बगर रावचो ना. सगळे कायदे तूं पाळ, पूण एक कायदो मोड तर खास्त ही फावो जातली. तशेंच सुमूर्तीचे सगळे जरी कायदे तुमी पाळ्ळे आनी एक जरी कायदो तुमी पाळ्ळो ना जाल्यार खास्त ही तुमकां आसतलीच. त्याच पासत आयज आमी सुमूर्ती खाला नात. आयज आमी देवाचे कुरपे खाला आसात. दोन जेजू क्रिस्तान जी कुरपा तुका आनी म्हाका फावो केल्या त्या कुरपे खाला आमी आसात. पूण जायते जाण सुमर्थ पाळूंक पळयताले. त्याच पासत पावलो तांकां हें शिकयतालो. मुखार पावलो कितें म्हणटा तें पळया. गालिस्कारांची 3रो आविसर आनी 11वी ओळ. कोणूच सुमूर्ती वरवीं देवा मुखार नितिवंत जावंक शकना हें सांगची गरज ना. कित्याक नितिवंत मनीस भावार्था वरवीं जिवीत जोडटलो. मोगा बाबणानो, पोरण्या कोर्रांत अशें खंयच म्हणोंक ना की सुमूर्ती वरवीं कोणाचें थारण जातलें. पूण अशें म्हटलेलें आसा की नितिवंत मनीस भावार्था वरवीं जिवीत जोडटलो. बेटो ह्यो मोजेसाच्या कायद्या प्रमाणे जावन आसल्यो. बेटो ह्यो देवाच्या दयेची कुरपेची खुणा जावन आसली. देवान कुरपे वरवीं आनी दये वरवीं मनशाचो सांबाळ केलो. म्हणजे देवान मोजेसाक कुरपा आनी दया दाखयली आनी ह्याच वरवीं मोजेसान आनंद केलो. हबक्कूक ह्या पुस्तकाच्या 2ऱ्या आविसराच्या 4थ्या वळीन अशें बरयल्लें आसा की नितिवंत मनीस
भावार्था वरवीं जियेतलो. मोगाळ भावणानो, पावलो गालेसकाराची चिटीन तिसऱ्या अविसराचे 12वे वळीन कितें म्हणटा तें पळोवया. आनी सुमर्थ भावार्थापासून येवंक ना, पूण ह्यो आज्ञा पाळटा तो मनीस तांचे उद्देशी जिवीत जोडटलो. मोगाळ भावणानो, हें उतर म्हत्वाचें जावन आसा. भावार्थ आनी सुमर्थ ह्यो दोनूय गजाली वेगळ्यो जावन आसात. भावार्था वरवीं मनशाक थारण फावो जाता आनी सुमर्थी वरवीं मनीस फकत जियेता. ह्यो दोनूय गजाली एकामेकाच्या विरुद्ध जावन आसात. जर आमी सुमर्थी प्रमाणे जियेले तर भावार्था वरवीं तुमचें थारण जावंक शकचें ना. ह्यो दोनूय गजाली आमी एकठांय हाडूंक शकनात. सुमर्थ वेगळी आनी थारण हें वेगळें जावन आसा. आयज आमी थारणा वरवीं जिवंक शकतात, पूण न्हय सुमर्थी वरवीं. गालिस्कारांची 3रो आविसर आनी 13वी वळ. आपुणूच आमच्या पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां सुमर्थीच्या शिरापांतले सोडयले. तर अशें बरयल्लें आसा, लांकडार उमकळटा तो शिराप पडलोलो. मोगाळ भावणानो, दोनूय जेजू क्रिस्तान आमकां सुमर्थीच्या शिरापांतल्यान सोडयले. मोजेसाची सुमर्थ आमकां गुन्यांवकारी थारायता, पूण क्रिस्तान आमकां कशी सुटका फावो केली? आमच्या पातकाचें फारीकपण दिवन? हय, आमच्या पातका पासत क्रिस्त मेलो आनी आयज ताणें आमकां सुटका फावो केल्ली आसा. मोगा इश्टानो, पोरण्या कोर्रांत अशें बरयल्लें आसा, जो कोण लांकडाचेर उमकळटा तो शिराप पडलेलो जावन आसा. आमी ह्या उतराचो अर्थ समजून घेवंक जाय. इश्टानो, त्या काळार खुर्साचेर खेळावप म्हणजे इस्रायल देशाच्या कायद्या प्रमाणे ती एक खास्त जावन आसली. जर कोणें व्हड गुन्यांव केलो वो व्हड पातक केलें तर तांकांच फकत असले तरेची खास्त फावो जाताली. जर आमी त्या देशांत गेले तर आमकां सगळे सुवातेर फातरांच्यो राशी दिश्टी पडटल्यो, कारण गुन्यांव करता त्या मनशाक फातरांनी मारचो कायदो आसलो. दुसरे सुमर्थीचें पुस्तक 21वा आविसर आनी 22वी वळ, तशेंच 23वे वळीनूय आमी पळोवया. कोण एका मनशान जर पातक केलें तर ताका मरणाची खास्त फावो जावन झाडाचेर उमकाळचो. ताची कूड रातभर झाडाचेर उमकळत दवरची न्हय. त्याच दिसा ताका पुरचो, कारण झाडाचेर उमकळून मारलेल्या मनशाचेर देवाचो शिराप आसलो. तुजो देव सोरेस्पर जो देश तुका दिता तो बोश्टवचो न्हय. मोगाळ भावणानो, गालेसकारांक बरयल्ल्या चिठीन आमी वाचतात की जेजू क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो. जेन्ना दोनी जेजू क्रिस्त जल्माक आयलो तेन्नाच तो पवित्र आसलो, पूण आमच्या पातकां पासत तो पातो कसो जालो आनी निमाण्या 3 वरांनी तो शिरापलेलो असो जावंक पावलो. ज्या सुवातेर आमी मरूंक जाय आसलें त्या सुवातेर तो मेलो आनी ताणें आयज आमकां जिवीत दिलें. मोगाळ बाबळांनो, आमच्या बऱ्या करण्या वयल्यान आमकां हें जिवीत मेळोंक ना. फकत दोनूय जेजू क्रिस्ताचे कुरपे वरवीं आयज आमकां हें जिवीत फावो जाल्लें आसा. गालेसकारांची 3रो आविसर आनी 15वी वळ. भाव भयणानो, चालत्या जिविताची वोपार घालून सांगता. विधीचें लेखपत्र कोण एका मनशान केलें जाल्यार तें एक फावट थारायल्या उपरांत कोणाच्यान मोडूंक न्हय म्हूण ताका कांयच कलम जोडूंक जायना. मोगाळ बाबळांनो,
ही गजाल आमच्या सदाच्या जिवितांतली जावन आसा. जर आमी कोणाकडल्यान 100 रुपया उसने घेतले तर आमी ते 100 रुपयाच परत ताका दितात. 50 रुपया दिनात. जर आमी आमच्या ह्या संवसारांतले कोरार मोडिनात तर देवाचे कोरार कशे आमच्यांनी मोडूं येता? त्याच पासत पावलो म्हणटा, गालेस्करांक चीट 3 आविसर आनी 26 वळ. आब्रामाक आनी ताचे संततीक भासावणी दिल्यो. थंय साबार जाण जाल्ल्या परी संसतीक म्हणोक ना बगर एकलोच जाल्ल्या परी आनी ताचे संसतीक म्हटल्या म्हणजेच क्रिस्त देवान आब्रामाक विचून काडलो आनी तो सगळ्या संवसाराचेर आशिर्वादीत जावंक पावलो. आनी आब्रामाच्या संसते वरवीं जल्माक आयलोल्या दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं देवान सगळ्यांक आयज आशिर्वादीत केल्ले आसा. गालेस्करांची 3 आविसर आनी 17 वळीन आमकां पळोवंक मेळटा, इश्टानो, देवान आब्रामाच्या बाराबर एक खोरार केलो. ताणें ताका एक भासावणी दिली आनी त्या उपरांत 430 वर्सांनी इस्रायल पोरचेक देवान सुमर्त दिली. पूण सुमर्ती वरवीं त्या कोरांत कांयच बदल घडोवन आयलो ना, कारण देवान आपणाची भासावणी अर्द्यार सोडून दिवंक ना. तो आपणाची भासावणी पूर्ण केल्या बगर रावचो ना. ताणें तांकां सांगलें की ही जमीन म्हणजे वो देश हांव तुमकां दितलो. इस्रायलाची संसद देवान सांगलेली तशीच वाडली. तर मोगा इश्टानो, आयज देवान तुमकां जायत्यो भासावण्यो दिल्ल्यो आसतल्यो. पूण एक लक्षांत दवरात, मोगा भावडांनो, देव आपणाचें उतर केदींच मोडिना. तो म्हणटा, संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा. हांव तुमकां केदींच सांडचो ना, निमून सोडचो ना. गालेस्करांची 3 आविसर आनी 18 वळ आतां आमी पळोवया. देवान आब्रामाक देणें दिलें तें आपणाचे भासावणे वरवीं. देवान जेजू क्रिस्ता संबंदी मोजेसाच्या सुमर्तीच्या पयलीं भासावणी दिल्ली आसली. पावलो ह्या सुवातेर सुमर्तीक वायट अशें लेखिना. तर तो सुमर्त म्हणजे कितें हें आमकां सांगता. इश्टानो, आमी तुमकां जायते फावटी सांगलां की मनशाचें थारोन सुमर्ती वरवीं जावंक शकना, तर दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं जावंक पावता. मोगा इश्टानो, एक गजाल लक्षांत घेयात. सुमर्त सदांकाला पासत दिवंक नासली. सुमर्त दोनया जेजूच्या येण्या पयलीं दिल्ली आसली. जोवाचें शुभ वर्तमान 1 आविसर आनी 17 वळीन कितें बरयलां तें आतां आमी वाचुया. सुमर्त मोजेसा वरवीं दिली. कुरपा आनी सोद जेजू क्रिस्ता वरवीं आयलें. जेजू क्रिस्त संवसारांत येय पर्यंत सुमर्त दिल्ली आसली. सुमर्ती वरवीं पातक पयस जावंक शकना. तर मनशाचें पातक सुमर्त दाखोवन दिवंक शकता. मनशाक पातका पासून पयस रावूंक सुमर्त दिवंक नासली, कारण पातक तर संवसारांत आदाम आनी इवे वरवीं चालूच आसलें. सुमर्त ह्याच पासत दिल्ली आसली की मनशान देवाच्या उतराच्या आरशान पळोवचें आनी आपूण कितलो पातकी आसा हें ताका दिसून येवचें. आनी आयज हेंच आमकां दोनयाच्या मोगा वरवीं दिसून येता. जेन्ना म्हाका ह्या संवसारांतलो दोनया जेजून वेचून काडलो आनी आपणाची येवजण ताणें पूर्ण केली, त्याच प्रमाणे तुमकांय देवान वेचून काडलेलें आसा. आनी देव तुमच्याय वरवीं आपणाची येवजण पूर्ण करूंक पळयता. मोगा बाबडनो, आयज देवाच्या उतरा वरवीं देवान आमकां जायत्यो गजाली शिकयल्यो. सुमर्त म्हणजे कितें आनी कुरपा म्हणजे कितें हें देवान आमकां दाखयलें.
तर मोगाळ बाबळनो, आयज देवाची कृपा आमकां फावो जाल्ली आसा. खंयच्याय वेळार आमी दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या मुखार येवंक शकता. आमची मागणी आमी ताका दाखोळ करूंक शकतात. तर मोगाळ बाबळनो, हांव जाणा आयज जायते तरेच्यो गरजो तुमच्या मनात आसतल्यो, तुमच्या येवजणेंत आसतल्यो आनी तुमच्या तकलेचेर व्हड भार आसतलो. पूण कांयच भियोवची गरज ना. देव आयज तुका आनी म्हाका पळयता. आयज तुमची गरज तुमी म्हाका बरोवन कळयात. हांव तुमच्या पसत मागणें करूंक पळयतां. तर इश्टानो, वेळ पावलेलो आसा. आयची ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत